आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्यां एकाच मोलान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां एकाच मोलान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां. माय मोगाचो येवकार तुमकां भयणीनो आनी भावानो. इतले दीस आमी घरा आसून आनी घरांत थावन मिसान वांटो घेता. ओत्मीक तरेन आमी घरा आसून सगळे सुवातेचेर जेजूक लागून हाजीर आसा. बाजिलिकेंत थावन तुमकां हो येवकार दितना तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरात. ह्या मिसाचेंय खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरया. कितल्या जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा. तांकां सगल्यांक आमी म्हणटा तुमचे पासत आमी मागता. ह्या वेळार तांकां सगल्यांक आमच्या काळजांत दवरया आनी ह्या मिसान आतां भोक्तीपणी वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं, तुमचेय सगळें आसूं. भयणीनो आनी भावनो, देव आमचे सगळें जियेता जेजू वरवीं आनी कितल्योश्यो मिलाग्री कोत्ता. आमी त्यो अणभवलेल्यो आसात. देवाक कारगां दिवया. आनी आमच्या जिवितान ज्यो आमी देवाच्यो कोरण्यो करूंक ना पातकान रावल्या त्याचें बोगसणें आमी मागया आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलो आनी पोत्तून ताच्या पवित्र आत्म्यान भरून आमचें जिवीत सुफळ कोत्तलो. तर काळजांत थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सुम्या काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. कोणवाळ्या बापा, पातकांच्या खोंडांत पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतेकाये वरवीं उबारून तुवें तुजीं भुरगीं केल्याय आनी आमचीं काळजां सुर्गींच्या संतोशान भरल्याय. तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां देवाचें उतर आमी आयकया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुदेयांत आसलोल्या धर्मदुतांनी आनी भाव भयणींनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसल्याक आयलो तेन्ना सुनोत केल्ल्यांनी ताची टिका करून म्हणलें, सुनोत करिनासलेल्यांगेर तूं कित्याक रावलोय आनी तांचे बरोबर कित्याक म्हूण जेवलोय. तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एकान एक विस्काटावन सांगलें, हांव जोपा नोगरांत आसलो आनी मागणें कोत्ताना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनांत एक व्हडली ओल कशी चारूय कोनशांक धरून स्वर्गांत थावन संवसारा येवशिल्ल्यान सांडलोलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें
हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती जनावरां आनी जिवाणीं आनी अंतरावेलीं सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो तो एकटाळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कदींच ना. अपवित्र आनी मेळ्ळें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनी एक पावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलां तें तूं अपवित्र म्हणूं नाका. हें अशें 3 पावटी घडलें आनी उपरांत सगलें परतून स्वर्गांत चडलें. तेन्नाच हांव रावतालों त्या घराच्या उंबऱ्याशी ते एक मनीस थांबले. सेजारिया थावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोले आनी तांचे बरोबर वचूंक पाटी फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशागेर घरा गेल्या. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलेलो आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें म्हूण ताणें आमकां सांगलें, जोपाक पेद्रू म्हणलेल्या शिमावांक आपोवंक धाड. तो उलयतालो त्या उतरां वरवीं तुका आनी तुज्या आख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलोलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सुमयाच्या ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुआवान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडखळ घालूंक हांव कोण? हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून ताणें अशें म्हणलें, म्हणटोच जिविताक पावयता तसलें जिवीत बदलप विदेशांक पर्यंत देवान दिलें. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गिताक आमचो जबाब असो जातलो, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवा, तानेला म्हजो आत्मो. सगळ्यां बरोबर म्हणया, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते झरींतल्या, तुका देवा म्हज्या आत्मो म्हजो ओत्रेकता. जबाब, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलों, ताचें दर्शन घेतलों. जबाब, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या ओर्चीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितल्या देवाशी चडून वेतां. जबाब, देवा, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्परा देवा, तुजें शुभ वर्तमान फावो ते परिपूर करचे खातीर
म्हजें काळीज आनी म्हजें ओंठ नितळ निर्मळ कर. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं, तुमचेंय सवें आसूं. जुवांवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमया. जेजून म्हणलें, हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या मेंढऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण मोशारेकार जाल्यार आपूण गवळी न्हय आनी आपली खाशाची मेंढरां न्हय देखून ल्हान गो येता तो देखता आनी मेंढरांक सांडून पार काडटा. आनी ल्हान गो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारकार आनी ताका मेंढऱ्यांचें कांय पडूंक ना देखून तो पळून वेता. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढऱ्यां पासत म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात. तीं ह्या गोठ्यांतलीं न्हय. तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तीं म्हजो ताळो आयकतलीं. आनी असो एकूच हीण जातलो आनी एकूच गवळी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परत घेतां देखून बाप म्हजो मोग करता. कोण म्हजो जीव काडिना, पूण म्हजेच खुशेन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. देवाचें उतर हें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. कालूच आमी बऱ्या गवळ्याची खबर आयकलेली आसा. तो बरो गवळी आनी तो दार. आयज तो आमकां सांगता, जसो हांव बापाक वळखतां तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी हें मानता की आमी जेजूची. जशे भाशेन तो आमकां वळखता. जितली आमी ताचे सवें रावतल्या तितली आमकां आमचीच ओळख जातली. कित्याक जशे भाशेन आमी आरशान पळयले म्हणटच आमचें भायलें रूप आमकां दिसता, तशेंच जेजूक एकवटून रावलीं की ना, ताच्या नांवांत रावलीं की ना, आमकां आमचें भितरलें अंतस्करण दिसूंक लागता. मागण्यांत रावता न्हय आमी. कसलेंय मागणें जावं तें, देव आमकां हळू हळू म्हणून हितूं खोलायेन वत्ता. ती आमी मागणी जावं तोंडपाठ केल्ली, तीच आमकां मागीर ताचो अर्थ खोलायेन दाखयता. आनी खोलायेन आमी पावल्यान की ना, मागीर आमकां आमचेंच सगळें जिवीत तो दाखोवंक लागता. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत कशें म्हणून दिसूंक लागता आमकां, जितली आमी जेजून आमी पळयता तो एक आरसो कसो जावन आसा आनी आमचें भितरलें जिवीत तो आमकां दाखोवंक लागता. आनी तो आमकां हे भाशेन अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितान घडोवन हाडटा. ही ताची समजणी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तशी हांव म्हज्याक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. हें विसरूं नाकात. आरशा भाशेन आमच्यान भायल्यान आमचें तोंड पळोवंक जाता, तेच भाशेन जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत भितरलें आमकां दिसूंक लागता. आमी आजून परिपूर्ण जिवीत जियेना, पूण दर दिसा तो आमकां आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक भाग दिवंक लागता. प्रत्येक जाणांक
त्या त्या वतीन आनी जितली आमी ताची सारकी जावंक लागता तितली आमकां तो आपलो वावर जो तो आमचे सवें करूंक सोदता तो आमकां अदीक आनी अदीक कळीत करूंक लागता. पळयात, पेद्रूक ताणें एका दर्शनान एक वोल वयर सावन येता ती दाखयली आनी तातूंत सगळीं जनावरां सुकणीं सगळें नुस्तें दिश्टी पडलें. मार आनी खा. तो म्हणूंक लागलो ना सगळें खावंक जायना सायबा. तो म्हणूंक लागलो हांवें सगळें पवित्र केलेलें आसा, तूं कोण अपवित्र करपाक? तुमचे परंपरे प्रमाणे आसा म्हणून तें सगळें सारकें ना. तो ताका आनिकूय दाखयता. हे भाशेन तो आमकां खोलायेन कितें सारकें पळय तें दाखोवंक लागता. सोत कितें? जेजू जावन आसा सोत आनी त्या सोतांत आमी जिवंक लागलीं की ना तो आमची मनां उजवाडायता आनी आनिकूय सगळें स्पश्टपणी दाखोवंक लागता. तें दाखयल्या उपरांत मागीर तो विदेशांक परकी म्हणून समजना तांकांय पवित्र आत्मो दिल्लो तो पळयता आनी हाका लागून तांकांय ह्या म्हणजे जेजूच्या जिवितांत भाग आसा म्हणून तो तांकां सांगता. आनी ती विदेशी ती जुदेव नासलेलीं ती क्रिस्तांवां जावंक लागतात. आमी आतां कितलो त्योम जालो क्रिस्तांवपण जियेता. क्रिस्ताचें जिवीत आमचें सवें आसा. बाकीचें ताणें सांगलां पळय तें तो पाळटलो. तें आतां आमी ताचेर मनन करचें न्ही. पूण इतलेंच धरया आमी जितली आमी जेजूच्या नांवान रावतल्या तितलो तो आमकां आमचें भितरल्यान जिवीत दाखयतलो आनी ताची येवजण आमचें सवें कशी पूर्ण करूंक जाय तेंय बी तो आमकां स्पश्टपणी दाखोवन आमचीं पावलां फुडें मारूंक तोच जावन आसा आमची वाट. ताच्या जिवितांत जियेलीं की ना आमकां परिपूर्ण जिवीत मेळटलें. भयणीनो भावनो, आमी हे भाशेन जियेता आनिकूय खोलायेन जिवच्याक सदांच 5 मिनट न्हिदच्या जेजूक एकवटून न्हिदूंक वचात. उठ्ठाना 5 मिनट ताका एकवटून उठात. कित्याक लागून? जशे भाशेन आमचो मोबायल आमी चार्ज करता न्हय, कितें करता आमी? कनेक्ट करता, चार्जिंगाक लायता, बटन ऑन करता, मागीर ताका सोडटा थंय. 1 वर वो 2 वरांनी तो सारको चार्ज जाता. तेच भाशेन आमी जेजूक एकवटोन न्हिदोंक या मागीर ताची चार्ज आमचें सवें 5, 6, 7, 8 वरां जातलीं. आनी सकाळीं उठलीं की ना पोत्तून ताका एकवटोन रावया आनी तें मागीर आख्खो दीस ताचें जिवीत आमचें सवें उगडापें जावंक लागतलें. ताका एकवटोन आमी सगळें करूंक लागतलें. हांव तुमकां ही गॅरंटी दितां. हे भाशेन भाग्योन तिनासान भाग्योन फ्रांसीस शावेराक शिकयलें आनी ताकाच न्हय जीं कोण ताचे अध्यात्मीक वो स्पिरिच्युअल पाथ मार्ग पत्करतात तितल्यांकूय ही बरी खबर ताणें परगटलेली आसा. आमी फकत तें करूंक जाय. इतलें केलें की ना बाकीचें तो सगळें करता. सगळीं जाणां हात जोडया, उंटयेन धरया, दोळे बंद करया, पाट स्ट्रेट दवरया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू जो जिवीत जावन आसा तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता आनी आमचें सगळें भितर आहा तितलें बदलोवन काडटा. तो आसलो की ना सगळें बदलता. पूण ताका आमी आजीर जावंक जाय. सगळें आमचे भितर आहा तितलें सुस्कारांतल्यान भायर काडया. सुस्कार भायर काडटना जेजू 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 सुस्कार काबाय जाय सोयर आमी ताच्या नांवान तर तो काडीत सगळें भितरलें भायर सरतलें. जावं चिंतना, जावं भावना, जावं आठवणी, जावं कसलेंय कितें आहा तितलें तें भायर काडया. आनी ताचें दवरलें म्हणटच तो तें नितळ निर्मळ करून आमकां आपल्या जिवितान भरतलो. आनी हे परी ताचें जिवीत आमचें सवें वाडटलें. आनी हें चार्जिंगाक आमचें जिवीत घातलें की ना 5 मिनटांनी ताची चार्ज आमचें सवें इतली वाडटली की तो आमकां थाऱ्यार हाडटलो आनी आमचें जिवीत जशे भाशेन प्रत्येक दिसा
आमी जिवंक जाय त्या प्रमाणे तो घडोवन हाडटलो. त्या प्रमाणे आमी जियेतले आनी हे परी आमची प्रगती जातली. ताचे परिपूर्ण जिवितान आमी भाग घेवंक लागतले. ना जाल्यार आमची उणीव आसतली आनी आमी सदांच तक्रार करीत आसतले, केन्नाच खुशाल आसचे ना, तळमळीत आसतले. हातूंतल्यान आमी जाणू जावंक जाय की आमी ताका एकवटोन ना म्हणून. पूण हो सोंपो मार्ग जो जेजूनच आमकां दिलेलो आसा, म्हजें सोवें रिगून रावात आनी हांव तुमचें सोवें रिगून रावतां, तो तर आमी पत्करीत बाकीचें सगळें तो आपल्या ताब्यांत करून आमचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे कोत्तलो आनी आमी खरीं देवाचीं भुरगीं जातले, खरीं क्रिस्तांवां. कोरोना व्हायरसा पासत हे मागणी आमी देवाक उबारया. सोर पोदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरोंतरणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आतां बेटोणी घेवया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुजे उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रिथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सर्वेस्पराक जय. देवाचो पूत मनशा सैबाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच हे उदकाचे आनी दाका सोरांचे खुणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक फाव. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा देवा, ल्हानवीक मनान आनी पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जावं. म्हज्या खोटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या आनी आमच्या पातकांतली आमकां सुटका दी. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, सगल्या देण्याच्या दातारा, तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सुभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगोवंक
संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गीचो तो उचारो व्हरतो अप्रमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं, तुमचेय सोव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग संपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार, पवित्र पवित्र पवित्र. दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी साश्णीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगळे भक्तां बरोबर बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी बागयोन जुजेवाज तांच्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. आनी आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांच काल त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. भयणीनो आनी भावनो,
ताच्या पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन आसा, जेजूक आमी एकवटून आसा. जेजू आमचे सोबे हे मागणें कोत्ता आनी ताका लागून तो आमकां धीर आनी आदार आनी घोटाय दिता. सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया. जाणें आमकां मागण्यांची विनंती केल्ली आसा तांकां आमी मनांत दवरिल्ली आसा, काळजांत दवरिल्ली आसा. आतांय तांकां धरून आतां जेजूच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया, आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर घरांत आजजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक जेजूक एकवटोन शांती दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. दोळे धांपून जेजूक आमी शेवलोलो आसा ओत्मीकपणी, ताका सगळें आमचें समोर पळोवया. घे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांचे सोमरोमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुठां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय.
तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणाक ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भयणीनो आनी भावनो, हें मीस आतां सोंपत आयलेलें आसा. तुमकां हांव वाखाणटां कित्याक घरांत रावन तुमी हांगसर हाजीर आसात. आमी सद्दां तुमचे पासत मागता आनी तुमी आमचे पासत मागतात म्हणून हांव जाणां. ह्या बाजिलिकेच्यो खूब गरजो आसात. साहेब जाणो आनी ताकाच लागून हें सगळें उजवाडाक आयलेलें आसा. आनी ह्या फुडें हें जें आयलेलें आसा तें तो शांती पावयतलो म्हणून आमकां खात्री आसा. आमी मागोत रावया आनी हो आशिर्वाद घेवन आयज आमी मीस जातकूच हांव एक मागणें घेतां जें पाप सायबान आमकां सायबीण मांय पासूं दिलें. हो म्हयनो रोजाराचो म्हणटच आमी त्योर्स करतना हें पयलें हांव म्हणटां. त्या उपरांत एक आमच्या बापा 3 नोमान बरें सगळो त्योर्स हांव घेना. ताच्या उपरांत सायबीण मांयची स्तुती गीत घेता आनी एक मागीर वरेस हांव घेवया. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं, तुमचेंय सोवें आसूं. सोरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. हालींच कोवीड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतलीं तुवें निवारलीं. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसऱ्या खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतलीं वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन तें शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. San Francis Xaviera, व्हडा कुरा, रादीस आमच्या मोगान लासलोल्या, बेसांव घाल सायबा, देसार गोंयच्या सांबाळूंक सदां काल. गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा, संवसारार आमच्या सांबाळूंक सदां काल. गोपान तुज्या. भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक फ्रांसिस्क पाप सायबाचें मागणें. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेतांव देवाचे भाग्यवंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येतांव देवाचे आनी आमचे माये आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदतांव. कोरोना वायरस पेस्त पिडे वेळार तुजी काकळुत्सार नदर आमचेर घाल भोव भाग्यवंत आंकवार मारये. दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदन कोत्तल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को कोत्तल्यां लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पसरणी
वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पेडेस्तां लागीं रावंक घडना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेच्या परिणाम जातल्या ह्या दुबावी फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान बोर. देवाचे आनी आमचे माये हें व्हड संकट सोंपोवंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान उदिवंक देवा आमच्या काकुलीतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलोल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांचीं काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायके खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपखुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गंवळीक हुस्क्यान आनी शुभ वर्तमानाक विस्वाशी रावन सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्योंत आंकवारी हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मळार वावर कोत्तेल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुंडायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदत जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मोजत दिवंक शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूंक. भोव भाग्योंत मारये, झुजांचीं हात्यारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूंचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंचे आमची अंतस्करणां जागय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एके भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण ओळखून आमकां एकठांय करतात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेन दिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्टवतल्यांचे बुजवणे, तळमळतल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून हे पेस्त पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारणाची आनी बुजवणेची खुणां कशी तूं परजळटाय तर आमी तुका शरणां येता. ए कोनवाळे, मोगाळ आनी दुबलोब आंकवार मारये. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नोमान मोरये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरची ठाय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरची ठाय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाची माये, आम पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये, कृपेन भरलेले सर्वेस्पोरची ठाय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम बापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकुर्णीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गर्व दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनओळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देणींनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळांतल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. Maeka kutin geborlele ranie tu sorga sorga wensace sodansam mogat laslole sanduna karmae mogace pamaye yomaye Ge amka tujas gopan pamaye yomaye ge amka tujas gopan.